चल रे गोंयकार, कर रे कांतार, कोंकणी आमची सदांच वयर वयर तूं काड. रचून गीतां, बरोवन मतां, बरे देखावे परजे मुखार तूं हाड. प्रुडंट मिडिया माणकां मोतयां जावन आसा कलाकारांक व्हडले झाड. तुमच्या मुखार गुंतून विंचार कला दाखोवन प्रुडंट टीव्ही खोल तुमची वाड. नमस्कार इश्टानुवायच्या माणकां मोतयां कार्यावळींत तुमकां समेस्तांक माय मोगाचो आनी उर्बी ओरींत येवकार. आयज आमी राशोलच्या जुंयार आसा. ह्या धाकट्याच्या जुंव्यांत जायते कलाकार, जायते व्हड गिन्यानाचे मनीस आसात, जाणें ह्या गांवांक वेगळी सोबिताय हाडल्या, ह्या गांवांक वेगळी खुशालकाय दिवपाचो ताणें प्रयत्न केला. ज्या उद्देशी वो गांव वयर सोदता आसतनाच ताणें आख्ख्या गोंयांक ही सोबिताय वांटल्या. म्हणटच ह्याच गांवच्या एका कलाकारा बरोबर आमी थोड्यो बी भासाभास करून तसो वावर तुमच्या मुखार हाडपाचो प्रयत्न करतात. आमी जुंयार आसा. ह्या धाकट्याच्या जुंयार ह्याच देवाचेर विश्वास धरून, ह्याच देवाच्या आशिर्वादान हांगचो हो धाकटोसो समुदाय, ही धाकटीची समुदाय आपलो वावर फुडें व्हरता. ह्याच देवाचेर विश्वास धरून आपलें चालतें जिवीत फुडें व्हरता आसतनाच ह्याच गांवचो पूत जेम्स गॉमीस आयच्या ह्या कार्यावळींत आमच्या मदीं आसा. ताका आमी माय मोगाचो आनी उर्बे ओरींत येवकार दिता. आनी हांवूय तुमकां प्रुडंट मिडियाक आनी बाब त्योतनीक काळजांतान येवकार दिता. तसोच आमचे व्हिडियोग्राफर आसात तांकांय येवकार दिता आनी सगळे तुज्या टिमीकूय येवकार दिता. खरेंच जेम्स, फाटलीं साबार वर्सां ह्या तियात्राच्या मळार तूं वावुरता, जायतीं कांतारां कंपोज करता, जायते तियात्रांनी तूं वांटेकार जाला. म्हणटच तुजी सुरवात कशी जाली उगडास आसतलो? म्हजी सुरवात जाली म्हज्या डॅडीन म्हाका एक कांतार शिकयलेलें शिकोवप म्हणून. आनी त्या कांताराचेर 3.5 वर्सांचो आसतना हांव स्टेजीर चडलो. आनी त्या स्टेजीर म्हाका व्हरोंक डायगो ओलिवेरा म्हणटा ताणें आदार दिलोलो. ताचो पयलोच तियात्र ताचो फ्रेंडाचो तियात्र आसलो आनी त्याच्या तियात्राचें नांव आसलें जल्माचो गांव. आनी त्या तियात्रान हांवें एक धाकटुल्यांच कांतार गायलेलें शिकोवप म्हणून. जल्माचो गांव, आमी आयज सोबीत हो तुजो गांव आसा ह्या जुंया गांवाचेर हांगासर एकठांय जाल्या. म्हणटच जरी तूं ल्हान आसलो पूण व्हड जाता जाता तें कांतार तशेंच मनांत उरता. आयजूय 2 लायनी पूण तुज्या तोंडार आसतल्यो. सारकेंच आसा, कित्याक त्या कांताराचेरूच हांव वयर सरलो म्हणून दाखोवंक जाय. कांतार हें धाकटें कोत्ता उगटें थोड्याच उतरांनी जियेता आमी संवसाराच्या रंगीन सपनांनी. दिसांनीक रात गिमानीक पावस हें सगळें मिसवलां मिस्तेरांनी. सत कितें तें नियाळूंक जाय बऱ्या चिंतनांनी. पळय हो तुजो पयलो तियात्र आनी ह्या पयल्या तियात्रा उद्देशी तुवें तसोच तुजो वावर मुखार व्हरत रावलो. खूब बरी गजाल, कारण जायते फावटी भुरगे आसतना पालकाचेर येतात आनी मागीर ते नाच जातात. आयज मेरेन तुवें कितल्या तियात्रांनी तूं नेसलो आसतलो? हांव जायत्या तियात्रांनी नेसलो, आनीक धाकटुले तियात्रांनी नेसलो आनीक प्रोफेशनल तियात्रांनी नेसलो. आनीक म्हाका पयलो तियात्राचो उगडास येता. पयलो प्रोफेशनल तियात्रान हांवें कांतार म्हटलेलें आंकवार पण सोसूं जायना विलियम दे कुडचोरी हाच्या तियात्रान. आनी तें कांतार जावन आसलें म्हजें एकदम आवडीचें कांतार, बेकार भोंवनाकांत. चल तर जेम्स, जें कांतार विलियम दे कुडचोरी त्या वेळार तुवें म्हटलेलें त्या आयज आमच्या ऑडियन्साक म्हणटा तें बेकार पूण आमी कारखानो देंवचाराचो बेकार आसलेल्या त्या मनशाक मोग नाकूय वावराचो. वाऱ्यार भोंवन मोलादीक वेळ पिड्यार कोता तापल्याचो. जायते जाण पोयात ताणीन पडटात
वाईट वेळ येऊन तांचो। हे कांतार सुमार कितली वर्सां जालीं आसतली? हे कांताराक सुमार जालीं 25 इयर्स, 25 वर्सां जातलीं। 25 वर्सां। आतां ह्या तुज्या गांवांत जुंयार तुवें केन्ना तरी तुजे स्वताचो असो तियात्र मुखार हाडपाचो प्रयत्न केला? हांवें म्हज्या गांवांत दुसऱ्यांचे तियात्र हाडून दाखयल्यात, पूण हांवें म्हज्या गांवांत ह्या इल्लदराशॉल गांवांत म्युझिकल शो जायतेच केल्यात आनी बरे बरे आर्टिस्टूय हाडल्यात आनीक बरीं बरीं कांतारां गावन दाखयल्यात। आनीक म्हज्या चेडवानूय जे जावन आसा गोंयचो आवाजांतले फायनलिस्ट, मोजो ताळो आयकात फायनलिस्ट, आनीक नायटिंगेल ऑफ गोवा फायनलिस्ट, ताचें नांव जावन आसा ज्युरियल गोम्स। आनी तेवूंय म्हज्या भशेन कांतारां म्हणटा, हांव 3.5 वर्सां आसतना आयलोलो स्टेजीर, पूण ताका हांवें 4 वर्सां आसतना हांगासर अशीर हाडलोलो। आनीक त्या वेळार हांगासर सुनामी आयल्या म्हणून न्हू जायतेंच मोड आयलेलें, पूण म्हज्या चेडवाक हांवें धीर दिलो आनी ताका सांगलें तूं मुखार वच। आनी आयज तें भरपूर मुखार पावलेलें आसा, तें लोणाच्या बाराबर कांतारां गायता, आनी प्लस शी इज अ टिचर, तें एक बरें टिचर म्हणून वावर कोत्ता। जेम्स, आमकां तियात्रांनी आमी पळयता आसतना ताका जायतीं आंगां आसतात, एक कॉमेडी आसता, पार्थ आसता, कांतारां आसतात, तर हातलो खंयचो भाग? तूं एक कांतोरिस्ट, पूण म्हाका दिसता तूं पार्थीनूय केन्ना तरी वावुरला आसतलो। पार्थीन फकत हांव एकूच पावटी वावुरलां, पास्कुआल दे रॉड्रिग्स हाच्या तियात्रान, आनी ताच्या तियात्रान हांव फकत 2 कांतारां म्हणटालो। पास्कुआल म्हणजे हें खंयच्या वर्साक आसतलें? आतां म्हाका उगडास आसा, ते भाशेन आसतलें एक 20 वर्सां ना 17 वर्सां। तियात्राचें नांव उगडास आसतलो? तियात्राचें नांव खबर ना, माय म्हणून उगडास आसा। ओके, तर हो जो तियात्र पास्कालीचो जाय, त्या वेळार पास्कालीचे जायते शो जाताले, म्हणटच हो तियात्र खंयच्या खंयच्या गांवांनी, म्हणजे तूं खंयच्या खंयच्या गांवांनी नेसला? हांव साबार गांवांत नेसलां, पेडणेच्या पोंतान तें काणकोणच्या पोंतान, आनी सगळ्या जाग्याचेर हांवें शेबासकी जोडून घेतल्या, फकत एक पॉलिटिकल कांताराक लागून जे म्हणटालो हांव आनी सिडी सिल्वा, पूण कांताराचो कंपोजर हांवूच आसलो। त्या कांताराचो तुका उगडास आसतलो? म्हाका उगडास आसा, कारण तुज्या वणटांचेर जायतीं कांतारां, म्हाका हांव जाणा ते भाशेन जायतीं कांतारां तुज्या वणटांचेर खेळटात। हांवें बरयलेलीं जायतीं कांतारां म्हाका थोडो वेळ गेल्या उपरांत उगडास उरनात, पूण तुज्या भितर तुजो जो कंप्युटर आसा तो वेगळो, म्हणटच ते कांतराच्यो एक चार उलय। गांवांनी एक वट आसल्यार तो गांव सुसेग आसता, लोक एकवटान वावुरल्यार गांव तो स्वर्ग दिसता, येली सावां येतूच गांव तो इफेर नाल्ल आसता, मोगान आसलोलो गांव रागान शिजता, तेन्ना वाड्या वाड्यांनी दुस्मान काय वसता, शेजारी शेजारी एकामेकाक तांसता, आमी गामीक जोगडोन शटां आपलीं पिंजता, लोक जोगोडटात येली सावांक ये बसल्यात दिसता, लोक जोगोडटात येली सावांक ये बसल्यात दिसता। इवन हांवें कोरोनाचेर बसून जायतीं कांतारां बरोवन दुसऱ्यांकूय दिल्यात, हांवेंनूय म्हणलां, आनीक प्लस लॉकडावनाचेरूय जायतीं कांतारां केल्यात, आनी जायते जाण न्हू म्हजी कांतारां ओत्तात, पूण म्हजें नांव सांगनात, आपणाचें नांव ते कांतारान लिरिक्स म्हणून घालतात। सो तेन्ना तुका कितें भोगता? म्हाका अशें कांय भोगना, हांव सदां तांकां कितें म्हणटा जाणा न्हू, तुमी जेन्ना न्हू कांतार म्हजेशी ओत्तात, तुमी वयर सरले म्हणटकूच तुमी दुसऱ्याय भुरग्यांक आदार दिवन वयर काडात, हांवें तुमकां वयर काडला तसो तुमी दुसऱ्या भुरग्यांक वयर काडूंक जाय ना म्हणटा म्हणून। जेम्स, जरी तर तुवें कांतार दुसऱ्याक कंपोज करून दिलें, तें कांतार ताणें म्हटलें जावं आपणें नांव घातलें सगलें, अशें म्हणून ताच्यान दुसरें कांतार स्वताक कंपोज करूंक जाता? ताच्यान दुसऱ्यान स्वताक कंपोज करूंक कांतार जायना, पूण न्हू थोडी टॅक्टिक्स आसतात, दुसऱ्या मनशाचें वेगळें वेगळें मन आसता, थोड्यांचें मन आसता कितें जाणा न्हू, आपूण
आं एक शुटिंगाक पयशे मोडटा आपणाचे थंयसर ना येवंक जाय जायते भाशेचे वस्तू आसतात पूण जेन्ना न्हू थोडे मनीस बऱ्या मनाचे मनीस आसतात जसो आमचो आसा जोस पाल्मेरा एक बरो मनीस जो वावुरता अमेरिका टॅक्सस गांवांत गोमले ताचे भाशेन बरे मनीस बऱ्या काळजाचे मनीस म्हाका जायतेच मेवलेले आसात जशे भाशेन के जी फेर्नांडीस बागबाट राया गांवचो एडविन रॉड्रिगीस राया गांवचो जायते म्हजे इश्ट आसात आनी एकटो म्हजो एक इश्ट सोंपला हांव खंयचोय कांतार म्हणोंक आसत जाल्यार तो भाड्याची मोटरसायकल पासून मारून म्हजे कांतार आयकोंक येतालो आनी तो जावन आसा शेरी वाज आमच्याच गांवचो जुंयार गांवचो आनी ह्या जुंयार गांवचो न्हू इतलो लोक कांतारांक आवड करतात आनी मातशें कितें जाता भक्ता आतां पेंडेमिकाक लागून जायते प्रोग्राम्स बंद जाल्यात पूण युट्यूबाचेर म्हजीं कांतारां येत आसतात आनी दुसऱ्यांकूय हांव कांतारां वांटीत आसता पळय खरेंच जायते जायतो दुकोळ कसो तियात्रांक आयला पूण हातूंतल्यान जेम्स तुका दिसोना जे खरे कश्ट करून बरयताले त्या ह्या किणांत तांचेर उजवाड पडलो असो जे कश्ट करून बरयताले तांचेर उजवाड जायतो पडलो आसतलो पूण जे न्हू तीन तीन चार चार तियात्र भायर काडटाले न्हू तांचेर चड दुकोळ येवंक शकता अशें म्हज्यान म्हणूंक जाता कारण ते चार चार तियात्र काडून आनी थोडे आर्टिस्ट आमचे चार चार तियात्र नाचून आपलें जें पोट भरताले तांचेरूय दुकोळ आयलोलो आसा पूण जे कांतोरिस्ट आसात न्हू आजून पासून शायन जायत आसात कारण जो सिंगर आसा कंपोजर आसा म्युझिशियन आसा तो सांडोना कारण बोळसांतलें कोणूय व्हरोंक शकता पूण मनांतलें तकल्यांतलें कोण व्हरोंक शकना तर ह्या पेंडेमिकाच्या काळार ह्या कोरोनाच्या वेळार हे लॉकडावनाच्या परिस्थितीन जो लोकांचेर जायतो वायट प्रसंग आयलेलो आसा तांच्या तांच्या पासत एक खुशालकायेचें कांतार आपलो मोग कोता तसोच पेल्याचो मोकोर सांगला जेजू क्रिस्तान आयतार सोताचे मिसायकोकूच जाय म्हूण कायदो आसा आमच्या क्रिस्तांव धर्मान जायतीं भाव भयणां पयात मिसाक वेतात मीस तें आयकोंक भाव वाडतान थोडी मनशां देवाक कोत्तात वखमान अद्या मिसाक येतात नेसोन जेतान ये खासा कांतार आमी जे आयज जायत्या त्रासांनी पडलेले आसात तांच्या पासत आमी भेटयला आयज ही कार्यावळ मुखार वता आसतना जेम्स बाब तुवें आयज मेरेन कितलीं कांतारां बरयलीं आसतलीं म्हजी कांतारां हांवें बरयलां तो हिसोबान कोंत आसचें ना पूण एटलिस्ट 2000 क्रॉस जाल्यांत दुसऱ्यांक दिल्यांत तीं आनी हांवें म्हणल्यांत तीं म्हणटू 800 कांतारां हांवें म्हटल्यांत म्हज्या चेडवाकूय दिल्यांत आनी पूण दुसऱ्यांक दिल्यांत तीं धरून जाल्या न्हू 2000 क्रॉस 2000 वयर गेल्या कांतारां आनी हांव सदांच कांतारां बरयत आसता दिसाक एक दोन कांतार बरयत आसना जेम्स जे भाशेन तूं म्हणटा की जायतीं कांतारां तुवें कंपोज केलीं जायतीं कांतारां दुसऱ्यांकूय दिलीं जे विशय आसता जे टॉपीक हे टॉपीक तूं कशें सोदून काडटा पयले सुवातेर हांव कांतार जेन्ना बरयता तेन्ना पयलोच न्हू म्हज्या कांतारचेर पयलो एक खुरीस आसतलो आनी बापाक पुताक आनी पवित्रात्म्याक फुडें घालून एक कांतारचें हांव टॉपीक सुरू करतां आनीक बायबलाची खंयची एक मॅसेज वाचतां आनीक जे कांतार हांवें बरयलें म्हणटकूच हांव पयलो म्हजी भयण काजार जावचे आदी भयण म्हजी लिगोरीन आंगोम्स आतां तें डिसोजर जालां ताचे लागीं करेक्शन करपाक दितालो आतां हांव करेक्शन करपाक ताचे लागीं बादिना आनीक दुसऱ्यांक फकत पयलें एक पावटी म्हणून दाखयता जायते म्हजे इश्ट आसात तांकां पूण सगळ्या ग्रुपान भाग घालिना पूण म्हणून दाखयता हें कशें आसा कशें मानतलें तुमकां मानलां जाल्यार लोकांक मानतलें ना जाल्यार मानचें ना त्यो तेन बाब तूं एक बरो कंपोजर तूं एक बरो सिंगर तुका भास बरी खबर आसतली एक कांतार बरोवप म्हणल्यार न्हू तें कांतार दुसऱ्यालें करेक्शन करूंकूच जाय तशें हांव पयलो फादर लिनाला हिंग कोत्तालो आतां फादर आमचो एडवीन आयला एकदम मोगाळ आनी दोयाळ मनीस असोच न्हू अशी
बऱ्या मनशाचो सपोर्ट मेळत जाल्यार न्हू आनीक बरीं कांतारां म्हज्यान बरीं जाता. आनी तशेंच म्हजो पयलो म्हजो म्हाका जो सपोर्ट केलोलो तो जावन आसा MLA लुईजीन फालेलो नावेलीचो. ताच्या आदाराक लागून न्हू हांव जायतो मुखार पावलां. आनी तसोच एक सरपंच जोझफ वाज आमच्या गांवचो ताकाय लागून हांव जायतो फुड्यां पावलेलो आसा. आनी हांव कोणाचे उपकार विसरचो ना आनी कोणाचेय नांव घेवंक ना जाल्यार कोणें रागा धुवचें न्हय. तसोच नेल्सन डायस म्हणून म्हजो एक फ्रेंड आसलो तोय म्हाका भरपूर सपोर्ट करता. आतां आमी कांतारांचेर म्हणटा आसतना कांतारांचे जायतीं आंगां आसतात. सोलो, दुओ, दुयेत, ट्रियो, क्वार्टेट. सो हांतलीं चडशीं कांतारां तुवें कसलीं बरयल्यां? हांव ऑलराउंडर कंपोजर आनी सगळे भाशेचीं कांतारां हांवें म्हटलेलीं आसात. म्हजें मेन सदांच चिंतपी जाणा तूं देवाचें उतर नासतना देवाचें नांव नासतना एकूय कांतार आसचें ना. जावं कॉमेडी, जावं सोलो, जावं ट्रियो, क्वार्टेट, जावं कोरल, केन्नाच देवाचें नांव नासतना एकूय कांतार आसचें ना. आनी म्हज्या कांताराक सदांच पयलीं हांव म्हजें बॉडी दितां. पयलीं इंट्रोडक्शन म्हजें बॉडी आनी मागीर लास्टाक मोरल. मोरल नासतना म्हजें एकूय कांतार तुका मेळचें ना. खरेंच ही कांतार बरोवपाची जी स्टायल आसा जायत्या जाणांक अजुनूय खबर ना. कारण जो मोरल खंय आसचो, जो बॉडी खंय आसची, आनीक इंट्रोडक्शन खंय आसचें, ह्यो थोड्यो भोव गजाली जायत्या कांतारांनी आमकां दिसोनात. तर जे भाशेन तूं म्हणटा की कॉमेडी विनोदी कांतारां तुवें बरयल्यां, तर हीं विनोदी कांतारां जावं कॉमेडी कांतारां तुवें केन्ना तरी म्हटल्यांत? हांवें म्हटल्यात. आनी कारवार गांवांत म्हाका 7-8 पावटी पूण रिपीट आपयला. मागीर हांवें स्टॉप करून सांगलें कितें जाणा तूं म्युझिशनांक, तें म्युझिशन पोतून तियात्र काबार जावपाचो जाला. आनिकूय जायते सिंगर्स उरलेले आसात पूण तें कांतार तांकां इतलें आवडलें. कारवार गांवांत तुका खबर आसा हांगासर गोंयच्या भाशेन न्हू इतलो लोक थंयसर जायना. थंयसर लोक सारको सुबेज आनी ते रिपीट रिपीट रिपीट. पूण म्हजो ताळो तेन्ना दुखलो. आनीक हांवें म्हटलें कितें जाणा, आमचे जायते सिंगर उरलेले आसा आनी बरीं बरीं कांतारां तुमकां आयकूंक मेळटलीं. म्हणटच हांव आमच्या ऑडियन्साक विचारूंक सोदतां, हें कारवार रिपीट जालेलें आमी आतां रिपीट करचें न्हू, पूण एक तांतलो वर्स करस आयकल्यार हां तांकांय आवडटलें. आदल्या त्या फार काजरां म्हणटा जायनासलेली मोगान, आतांची काजरां मोगान जाता पूण बायलो जावतात रागान. आदली गो बायलां ती सांगा तनासताली बागान, आतांच्या बायलांक बी रातना रे गोवाक कोत्ता चिकान. आदल्यो बायलो फेस्ता खूंय ती एकूच घेयी साडी, आतां साडयो नाका वगत शॉटसेट आनी मिळी. आदल्यो बायलो गोब्यो धपासून आसल्या कास्तीक काडी, आतां गोवरिल्लो शेकय तर भलतोच घेवन भोंवता गाडी. हो हो म्हणटच हें कांतारांक तुका कारवारच्या गांवांत परत परत रिपीट आयलो. खरेंच आमी ह्या कार्यावळी उद्देशी इतलेंच दाखोवन दितात की तियात्राचो मोग जे कोंकणी लोक आसात तांकां कितलो आसा, हे कोंकणी लोकांक तियात्र कितलो आवडटा. हेच भाशेन म्हाका दिसता तुवें दुसऱ्याय गांवांनी तियात्र केल्यात. तियात्राचो मोग आमच्या गोंयकारांक जायतोच आसा आनी म्हज्यान म्हणूंक जाता एटलिस्ट 99.9% लोकांक कोंकणी आवडटा आनी कोंकणीचो मोग आसा म्हणून. आनी अशे कोंकणी भाशेक बरे वावुरपी आसतात आनी कोंकणी भाशे पासत वावुरपी आनीक भरपूर व्हडले मनीस आसात. आनी सगळ्याच व्हडल्या जायनात पूण आयज एक म्हज्या मनान येता आमचो फ्रांसिस्को कुलासो दाबोली गांवचो इतलो मोगाळ मनीस. आनीक तो जावन आसा बाब जोस पाल्मेराचो फ्रेंड आनीक म्हजोय आमींग जावन आसा. आनीक हांव तांकां वाकांटा आनी तेच म्हाका जायते मार्गदर्शन दितात. जायते फावटी तूं जोस पाल्मेराचें नांव घेता म्हणटच ताचे वयर थोडे भोव हांव जाणा जावंक घेवंक सोदतालो. जोस पाल्मेरा जावन आसा एक म्हजो बरो इश्ट आनीक एक बरो फुटबॉल प्लेयर. आनीक जेन्ना तो फुटबॉल खेळता तेन्ना म्हाका ताचे ड्रिबलींग तो कोत्ता डॉजिंग बा करून आख्याच ग्रावंडाक धांवता तेन्ना न्हू म्हाका इतली उमेद भोगताली. तो जेन्ना गेमीक आसल्यार गेम पळोवपाक वचपाक, ही इज अ व्हेरी गूड फॅन ऑफ मायन. हय पूण ताका आनीक ह्या कांतारांक जावं तियात्राक कितें संबंद? ताका आनी ह्या कांतारांक संबंद म्हणजे ताका तियात्राचो मोग आसलो आनी म्हाका गेमीचोय शॉक आसलो, गेमीचोय मोग आसलो. आनी हांव टाय ब्रेकरांक बाबा भोंवपी भुरगो आनी म्हाकाय फुटबॉलाचो जायतो मोग. सो म्हजे फुटबॉलाचे भितर
तो माझा फॅन झाला आणि कांतारांच्या भीतर हा ताचो फॅन झालो. Made with authentic Goan spices, a trusted name in the Goan food industry. Rego's, taking Goan delights to the next level. Goan beef sausages, chicken cocktail sausages, bacons, Goan chicken shakuti, Goan beef shakuti, corned beef, tuna, king of cold cuts and canned products. To taste the best and avail free home delivery, call now. On 7218102373 North Goa and 8669625396 South Goa. जोस बाबा तू जोस पाल्मेरा वर कितें तरी सांगूंक सोदतालो. जोस पाल्मेरा वर सांगतलें जाल्यार जायतेंच आसा, पूण आयज केरीत भाशेन म्हाका उमेद भोगता, कारण ताणें एक नवी सी डी रिलीज करूंक तो तयार जाल्लो आसा. आनी ती सी डी जेन्ना भायर सोदता तेन्ना सगळ्यांनी आमकां आदार दिवचो अशें म्हजी विनंती आसा. सी डीचें नांव? सी डीचें नांव जावन आसा सोबीत आमचो गांव जुंयार. म्हणटच आमी जाणात जायते पावटी आमी पळयलां एक तियात्र चलता आसतना ऑडियो जावं व्हिडियो सी डीज आमी रिलीज करतात, जावं एक खासा कार्यावळ घडून हाडून ह्यो सी डी आमी रिलीज करतात. खरेंच खूब बरें दिसता ह्या जोसान ह्या आमच्या भावान ही तयार केलेली सोबीत आमचो गांव जुयार. म्हणटच म्हाका दिसता आमी ती आतांच लोकां मुखार हाडपाचो, ह्या कार्यावळींतल्यान हाडपाचो आमकां सहयोग दिलो जाल्यार आमी ती हाडुया अशें म्हाकाय दिसता. त्यो तन बाबू चल रे गोंयकार, कर रे कांतार, कोंकणी आमची सदांच वयर वयर तूं काड. रचून गीतां बरोवन मोतां, बरे देखावे परजे मुखार तूं हाड. सोबीत आमचो गांव जुंयार हो जुंयांतलो बाव जोश पाल्मेर आपल्या गांवांत आसली संस्कृताय सोबीताय ह्या संगीतांतल्यान तुमच्या मुखार तो दाखयता. म्हजी शाबासकी ताका, वावर करून नियाळ करून ही सी डी ताणें तयार केल्ल्या खातीर, आनी म्हजे किरीत भाशेन उपकारीक मोन दाखयता ताजी सवें. देवान ताजेर सुबाम आशिर्वाद घालचो आनी असलोच वावर फुडेंय ताणें करचो म्हूण म्हजी विनोती. ह्या खिणांत फादर आमी तुका काळजाचे कलायतान देव बरें करूं म्हणटात. केरीतपणी आमच्या बरोबर हातूंतल्या दोन कांतोरिस्ट आमच्या बरोबर आसात, एक सँडी फेर्नांडीस आनीक जेम्स गोम्स. म्हणटच फादर तुमकां चड आनीक चड देव बरें करूं. तुमकांय देव बरें करूं सँडी. चडांत चड देव बरो करूं फादराक, आनी तशेंच प्रुडंट मिडिया, आनी तशेंच ताचे विडियोग्राफर आसा, सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा काळजाची कला एकतान. जेम्स, जायतीं तुवें कांतारां बरयलीं, पालकाचेर हाडलीं, दुसऱ्यांकूय दिलीं, आनी थोडीं भोव तुवें युट्यूबाचेर घातलेलीं आमकां पळोवंक मेळटात. तर ह्या सगळ्या कांतारांचें संगीत कोणें केलां? संगीत करपी जावन आसा म्हजो भाव मिस्टर जॉन गोम्स. तो एक तोवूय रायटर, तो कोंकणी जेजूची कांतारां बाब म्हणटा, आनीक ऑलराउंडर म्युझिशियन. आनीक ताणें म्हाका जायतो सपोर्ट केल्लो आसा, आनीक ताचो उपकार केन्नाच विसरोंक जावचो ना दुबावेरेन, कारण ह्या आदीं जायतीं वर्सां आदीं ताणें म्हजें तियात्र वाजयल्यात आनी हांव ताका लागींच्यान वळखतां. एक वेगळें संगीत दिवपाचें काम तो करता. हालींच म्हजो एक तियात्र जालोलो, त्या तियात्राकूय ताणें बॅकग्रावंड म्युजीक, स्पेशल बॅकग्रावंड म्युजीक करपाचें काम केलां. म्हणटच हे कार्यावळीक तो वांटेकार जावपाची चड गरज आसा. खरेंच तुकाय शाबासकी, कारण हे भाशेन तुका तुजो भाव फावो जालो जाचे उद्देशीन बरें संगीत तुवें लोकां मुखार हाडलें. तर आयची जी तुवें कांतारां लोकां मुखार हाडल्यात, युट्यूबाचेर घातल्यात, ह्या तुज्या कांतारांक लोकांचो प्रतिसाद तुका कसो मेळ्ळो? लोकांचो प्रतिसाद म्हाका भरपूर मेळ्ळो आसा. इवन हांवें कांतार सांजेवाचे कांतार म्हटलेलें तांदून बसून भरपूर प्रतिसाद मेळ्ळो. आनी एक राती भितर
एबव 1000 व्यूज एका रातीं भितर एबव 1000 व्यूज म्हाका सदांच मेळ्यात. आतां ह्या दुयेंसाक लागून ह्या तियात्रांचेर थोडो भोव परिणाम आयलेलो आसा, तुका दिसता हें कितलो काळ मेरेन अशेंच उरतलें? हो काळ आनीक सांगूंक जायना. फकत दवरपाचें म्हणटा तें सेफ डिस्टन्सींग आनी मास्क हे जावन आसा चड गरजेचे. हय, आमच्या खेरीतपणे आमचे जे ऑडियन्स ही कार्यावळ पळयतात, कार्यावळ सोपयता आसतना तांच्या पासत कांतराचे दोन वळी. देवान सोबीत संवसार रचून मनशाच्या हातान दिलो मनीस दुडवाच्या फोर्सान पातकांचो गुलाम जालो पातकांतली आमकां सोडूंक पवी जेजू कुरसार मेलो जेजूक फुलांचे बोलदीक कांट्यांचो मुकूट घालो जेजूक फुलांचे बोलदीक कांट्यांचो मुकूट घालो. खरेंच ह्या वेळार आमी पळयतात जायत्या जाणांचेर हे भाशेन दूख आयलेले आसा, आनीक ह्या दुखान भितर आमी तांच्या दुखान आमच्या दुखान ते सहभागी जातात आनी त्याच बरोबर आयच्या ह्या कश्टांतल्यान तांकां थोडो भोव विसव दिवच्या पासत ह्या कश्टांतल्यान ह्या त्रासांतल्यान तांकां तांचें मन सुसेग करच्या पासत असल्यो कार्यावळी आमी घडोवन हाडटात. जेम्स, तुवें तुजो मोलादीक वेळ म्हाका दिलो, म्हज्या संगाताक रावन तुवें तुजो वावर लोकां मुखार हाडपाचो प्रयत्न केलो. ह्या खिणांत खेरीतपणी प्रुडंट मिडियाच्या नांवान काळजाचे खोलायकतान चड आनीक चड देव बरें करूं म्हणटा. तुकाय चड आनी चड देव बरें करूं. तेवतेन बाब, तुवें तुजो मोलादीक वेळ पिड्यार करून तूं म्हज्या फुड्यान आयलो म्हणून आनी हे आमच्या धाकटुल्या आनी सुपुल्ल्या गांवान आनीक जे सोबीत आमचो गांव जुयार हे कांतार जायतेच पोजळ्ळ्या पुरो म्हणून अशी म्हजी विनंती आसा. आनी सगळ्या भुरग्यांक हांवें मागता, सदांच तुमी मुखार वचात, कांयच भियेनाकात, सदांच तुमकां जेम्साचो आदार आसतलो. आनी इतल्यानूच जेम्सान सांगता आयची हिमाळ कामत कार्यावळ हांव हांगाच सोबयता. पळयत रावात प्रुडंट मिडिया. आदेस. आयच्या समाजान भाव भयणांनी कोणाचेरूच विश्वास ना, गो बायलेक बायल गो वागात कोत्ता इश्टांकूय पातयोंक जायना, दोतोर जो इस पुलीस घात कोत्तात मोत्र्यांचेरूय विश्वास ना, आमचेर दूख येता पळय तेन्ना देवाक शिणोंक पावना, आमचेर दूख येता पळय तेन्ना देवाक शिणोंक पावना.